जशें आयज आमचे लोबो सरांनी सांगले की आमी हेल्थ ऑफिसराक मेळपाक गेल्ले. सो जालां कशें की आतां आमी एक निर्णायक हेजेर पावलेले आसात, कारण की हे हॉस्पिटल खंयच्याय परिस्थितीन आमकां हे त्या पद्दतीन चालू जाय ज्या पद्दतीन ते आमकां सांगलेले गेल्ले म्हणजे आमी जेन्ना जेन्ना गोवा GMC लिंक म्हणटात, कारण की आमी कित्याक ते लिंक म्हणटात, कारण की त्या तरेच्यो सुविधा ह्या हॉस्पिटलान तेंच्यांनी डिझायन केल्ल्यो आसात. सो ते आमच्या सगळ्या लोकांक पेडणेकारांक मेळपाचे हेच आमचें एक आंदोलन आसा आनी ते जाता तितल्या बेगीन मेळपाचे. आतां सांगपाचें म्हणजे आयच्याच लोकमत दिसता म्हाका सारको उगडच ना, एका पेपरार मुख्यमंत्रीन सांगला की मेगा प्रकल्पांक नाल्यार गव्हर्मेंट प्रकल्पांक तुमी विरोध करूंक नाका. जाल्यार हो कसलो प्रकल्प? 10 वर्सां जालीं आतां ह्यो हांगासर आसा. भितर चड वर्षाचो काळ जर पळयत जाल्यार डॉक्टर प्रमोद सावंत हेच मुख्यमंत्री आसले. सो ते स्टेटमेंट दितना तेणी हेवूय सांगपाची की बाबा असले प्रकल्प कित्याक उरल्यात, अजून मेरेन कित्याक जायनात. एका सायडीन आमचो भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे सर म्हणटा की आपूण फूल फ्लॅश ते चालू करूंक सोदता, सगळ्यो कितें ते सुविधा दिवंक सोदता, म्हणून ताका आपणाक GSIDCन अजून हँड ओवर दिवंक ना, ते मेरेन आपूण कितें करूंक शकना. आमी खरेंच तेजे ह्या स्टेटमेंटाचें स्वागत करता की तेणी तो सगळ्यांक बरी त्यो सुविधा दिवंक सोदता. पूण प्रश्न असो आसा की केन्नाच्यान तुमी हे सुरू करतले, कारण की आतां 10 वर्सां जायत येयला. बंद आसा त्या परिस्थितीन ताका 3.5 लाख रुपया बील वयता. हे कोणाचे पयशे वयतात? टॅक्स पेयराचे पयशे वयतात. लायटीचे बील तांकां 3.5 लाख येता खंय बंद आसतना. त्या भायर तेंचो मेंटेनन्स आसा आनी कितें आसा. आनी त्या भायर हे जे धाकटेशे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर हांगासर शिफ्ट करूंक जर ते सोदतात जाल्यार ते तेंची एक मूर्खपणां कशी जातली. कारण की 12 OPDs अशें आसलेले, कारण की पंचायतीन आमकां खबर आसा तुमी आमचे कडची ऑक्युपन्सी मागल्यात. आमी ऑलरेडी ती गेल्या म्हयन्यात डिसेंबर म्हयन्यांत तुमकां ऑक्युपन्सी प्रोवायड केल्लेली आसा. त्या स्ट्रक्चराची आमी ऑक्युपन्सी प्रोवायड केल्ली आसा. तितून ते सगळें मेन्शन केल्लें आसा की हांगासर कितें कितें फॅसिलिटीज आसतल्यो त्यो. सो आमी त्योच फॅसिलिटी मागतात. आनी हांव परत एकदां जशें जुजे सरान म्हटलेलें की आमी लोकां कडची अपेक्षा दवरतात की ते मोठ्या प्रमाणान आमच्या ह्या आंदोलनाक सहभाग जातले आनी जाता तितले बेगीन हे आमचे जे हॉस्पिटल आसा जे पेडणेकारां खातीर खास पेडणेकारांच्या लोकां खातीर आसा ते तेंच्यांनी बेगीन सुरू करपाचे ह्या मागणी खातीर ते आमच्या वांगडा रावतले. थँक्यू. हे हॉस्पिटल आता सुरूच जायना, खूप वर्सां जाली, कितें सांगूंक सोदतात? आमी डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसाक निवेदन दिल्लें थ्रू हेल्थ ऑफिसर. तांकां आयज मेळपा येयलें, म्हणजे ताचे कितें रिस्पॉन्स आसा तो पळोवपाक. तर ताणें म्हटलें की आमी ते जे आमी दिल्ले ते ऑलरेडी डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसाक धाडून दिला. आनीक अशें दिसता की हे हॉस्पिटल काम चलता, पण इतलें काम सुरू चलता की आनी फुडलीं 25 वर्सां सुरू जावचें ना अशें दिसता. म्हणटच टेंडरूय तांच्यांनी एक काडलेलें आसा 30 तारीख. GSIDCन जे 21 ताका मान्यता दिल्ली सरकारान, की आतां 5 वर्सांनी आतां ते टेंडर तेंचेर फ्लोट केला. म्हणटच ते बेगीन तेजे एक टायम बाउंड मॅनरान हे चालू जावचें अशी आमची मागणी आसा. तुवें हॉस्पिटल कृती समिती ही सगळ्या पेडणेच्या लोकांची मागणी आसा ती फुडें व्हरपाची प्रयत्न करता. हातून सगळ्यांक आमी आतां एक आंदोलनाची एक सुरवात करपाक केला, म्हणजे हंगर स्ट्रायक पोशणाची 11 तारखेच्यान तो सुरू जातलो. सगळ्या पेडणेच्या लोकांक आमची मागणी आसा, कित्याक हेल्थ सर्वीस म्हणटा ती सगळ्यांक गरीब श्रीमंत सगळ्या तरेच्या लोकांक तेची गरज पडटा, केन्ना ना केन्ना तरी गरज पडटा. म्हणटा तांणी ह्या आमच्या एजिटेशनान वांटो घेवचो. आनी वांटो आमी कोणा कडेन झगडना, आमी फक्त आमची मागणी फुडें व्हरपा खातीर हे आंदोलन करता. आमी कोणाचे अगेन्स्ट न्ही, सगळ्यांचो सहभाग आसचो. तातूंत पॉलिटिकल डिफरन्सीस सगळे सायडीक दवरून पेडणेचे नागरीक आनी हेल्थाची येवजण ह्या हितूंतल्यान आमी फुडें येवचे आनी आमचो सरकारा कडेन मागणेक आमचो तेंको दिवचो. आनी आमची मागणी आसा हे सरकाराक जाणीव करून दिवची, इतलेंच हांव उद्देशून सांगूंक सोदतां. पेडणे लाईव्ह संपादक निवृत्ती शिरोडकर, तुमच्या सेवेत तत्पर, अचूक आणि योग्य. जिथे विश्वास तिथेच नाव. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर. लाईव्ह अपडेट्स, योग्य माहिती आणि वेळेवर सेवा हेच आमचं वचन. पेडणे लाईव्ह निवृत्ती शिरोडकर, नाव भरोशाचा.